Welcome back to Ingwa News. A general store and a liquor shop in Thevim were targeted by thieves with around rupees 90,000 in cash stolen, a mobile phone broken, and shutters damaged. With robbery cases rising, locals are demanding mandatory night patrolling. तर म्हणजे कशें 6:30 कोणें म्हाका फोन केलो हांव तेन्नाच उठलां जाल्यार म्हाका कॉल केलो आनी सांगलें शॉपां पडल्या म्हणून जाल्यार हांव येवन पळयतां 6:30 जावन म्हणजे 5:45 पयलीं जाल्यार म्हाजें शटर ओपन आहा आनी तेजे फूल वांकडे जाल्लें आसा मागीर घोवाक फोन केलो तेका फोन केलो तेणें CCTV चॅक केली आनी मागीर पुलीस बी येयले कांय आमकां बाकीचें कांय खबर ना ट्विस्ट केल्लें आनी हांवें सगळें फोडलेलें हे सगळें अशें भायर येयलें सगळें भायर येयलें हे तर पेचून काढले पेचून काडलें म्हणजे जितलो एका मनशाक जाता पळय तितलो स्पेसान तो गेला तेणें ओल्ड आनी बारीक न्ही तो भितर सरलो तेजे तर दोगूय जाण गेल्ले तेजे चड डॅमेज केल्लें भितर सरपाची टेक्निक दोघांची सेम आसली सगळ्यांक सेम आसली टेक्नीक सेम आसली राती कितें जालें अरावंड सामकें एक्झॅक्ट 1:54 कुशीकच्या शेपाक कुशीक सायडीन बसून ते दोग जाण आसले हे हांवें सकाळीं पयलें फुटेजीक पयलीं वयच्या न्हिदोंक वयच्या पयलीं पळोवलें जाल्यार हे इतलो इन्सिडंट जावंच नासलो पण तेंच्यांनी 2 जावन 4 मिनटांनी हो चालू केलो इन्सिडंट 2:30 म्हटल्यार ते तेंचें काम करून म्हाज्या शॉपान भितर घुसले तेंचे पयशे वयले अरावंड 12,000 कितें हांव म्हणटा ती म्हाज्या भितर सरोन सगळ्या भोवले कॅश कावंटर हे तें करलें आनी म्हाजे अरावंड 63,000 सुमार म्हाजे धंद्याचे पयशे आसले आनी म्हाजो क्लोजींग बॅलन्स ओपनिंग आसता पळय तो इन्क्लुडींग प्लस चुकोन म्हाजे वॉलेट राती गडबडीन उरले भितर तितूनय म्हाजे एक 10-11,000 सुमार आसले कॅश प्लस फॉरेन करन्सी कितें जाल्लें ती उरली ती बरोबर मागीर ते अशें भोंवन सगळें म्हाजे सगळो CC कॅप्चर जाल्ले आहा ते एक ब्लॅक डॉग काडल्या अशी घेवन भोंवल्या तेजेर तेंचे फिंगरप्रिंट येयल्या मागीर ती दवरून ते एक म्हाजे हांगा जाल्ली बियर बॉटल काडून ती पिला तेन्ना तेणें मास्क काडला भितरल्या कॅमेरान तो कॅप्चर जाल्लो आहा मनीस आमकां तेजो फेसिंग दिसता इवन ते भायर इन्सिडंट करतना तांचो फेसिंग सगळो A to Z आहा ते CCTV भितून तो हांवें सगळो धाडलेलो आहा पुलिसींक बीन आनी मागीर ते परत भायर सरान गेले रायटान गेले मागीर परत हांवें दुसऱ्या कॅमेरान तेंचो आयज कॅप्चर करून गेलो तेन्ना ते लेफ्टान गेले लेफ्टान वचून ते म्हाका दिसता ते पोस्टान वचून पोस्ट ऑफीस पडला खंयसून येयले आतां हे येतना ह्या रायट सायडीनसून येयल्या म्हणजे फाटल्यान तो पयलीं रावले घर आहा न्ही ओके त्याच्या दारान ते पयलीं येयले अरावंड 11:30-12 त्या दरम्यान चोरपाचो विशय तो ओके तेंच्या सीन ते आहा दिसता हय तेंच्यांनी फुटेज काडली मग त्या घरान चोरूंक ना तेंच्यांनी ते चोरूंक ना तेजो बापूय जाणो घेयलो तेन्ना ते धांवले आनी सिंपल एक पोती वायट बॅग तितून तेंचे टूल्स आसले टूल्स आसले हय. चलोन येयले ते चलोन येवन त्या बिल्डिंगेन ती समोर आनीक बिल्डिंगां नवीन जाल्या तितून गेल्यार बायकांच्यो कितें डिस्कनेक्ट केले वायरी तोडल्या कितें ते जावंक जाता मग ओके हो आमचो कुशीक सर आसले 2 बंगले आहा न्हू हां तेंची चुकोन अशी ती कितें लेट खंय आनी तेंची गाडी चुकोन ओपन उरली म्हणजे लॉक करूंक ना ती गाडी सासापली तेंच्या सिटीन आहा तेंची ओके थंय कांय मेळोंक ना तेन्ना ते हांगा तेंच्यानी ओके हे कितल्यांक येयले तुमच्या शॉपार म्हाजे शॉप तेंच्यांनी एक्झॅक्ट 2:34 मिनटांनी भितर सरले म्हाज्या सीसीन सगळें A to Z कॅप्चर आहा आनी फोडटाना कितें लॉक कशें फोडले कितें लॉक म्हणजे हांगा पेचलां हे सायडीन आसता न्हू ते ओके. पेचले म्हणटूक आनी हे कितें ब्रॉड न्हू व्हडले हे पेस्ता म्हणजे आयर्न रॉड घेवन ते आयर्न रॉड व्हडले. मनीस पावर लायलो मॅन पावर लायलो व्हडले म्हणजे पेस्ता ते तेंचो कितें सायडीन ते अशी न्हू एकलो मनीस घुसता तशें जालें म्हाजे कितें दोगूय जाण घुसले आनी हो कावंटर तांकां दिसलो हांगा फुडें सरोंक मेळना दोगांनी ओके. कावंटर फुडें धुकलून असो सरपा टायप भितर येयले अच्छा आनी भितर फुटेज सगळे व्हिडिओ सगळो आहा. आनी भितर सरोन डायरेक्ट फ्रीज उगडली भितर सरून डायरेक्ट पयलीं तेंच्यांनी हांगा कावंटरार येयले ओके कावंटर कॅश उगडले हे आवाज उगडून सगळे सकाळले पळय म्हाजे कितले कॅश आपले तितले काडून हांवें कावंटरार दवरता करून फुटेज आहा व्हिडिओ आहा मागीर लायट दिसता म्हणून तेंच्यांनी तो मेन स्विच म्हाजो बंद केलो ते हे ऑफ जाता ओके ते हांव 24 आवर्स म्हाजी फ्रीज ऑन आसता ऑन आसता मागीर हो बंद केल्या उपरांत दुसऱ्या हितून नायट विजनान सामको क्लियरिटी दिसूंक लागली पडटी तेजेर कॅप्चर जाले मागीर अशें भोंवले पयला ही ब्लॅक डॉग काडली आनी मागीर परत येवन हांगा हल्ली बियर काडून पितलो मास्क काडून पिला तो भाशेन एक्युरेट दिसता ओके सो त्या मनशाक हांगा एकल्याक हांगा टाटू आहा आनी हांगाय टाटू शॉर्ट पॅन्ट घालून तो फुल्लो आनी दुसरो आसलो साथीदार तो फूल कितें जाणटे आसले काय भुरगेच काय दिसता सामकें